नमस्कार. आमच्या बरोबर आसा दोतोर मधू गोडकेरीकर, दोतोर फॉरेन्सिक्स डिपार्टमेंटाचे गोंयच्या साऊथ गोवाचे HOD आसात, हेड ऑफ द डिपार्टमेंट आसात. तशेंच आयज हांगा तांकां आदिवासी प्रज्ञावंत पुरस्कार प्राप्त जाल्लो आसा. दोतोर, सगळ्यांत पयलीं हो पुरस्कार घेतना तुमकां कशें फिलींग येता? हे पयलू हांवें एक 2 वर्सां पयलीं एक लेख बरयलेलो की अक्षरशः ज्या पद्दतीन आमचो प्रेरणा दिन जातालो त्या वर्सा अक्षरशः 3 कडेन 4 कडेन जालो. तर हांवें तुम्ही वाचलं आसतलें की पोरांनो आमकां माफ करात अशें म्हाज्या टायटलान आर्टिकल्स बरयलेले आनी तातूंत एक 2 विशय हांवें रेज केल्ले की हो प्रेरणा दिन आनंदोत्सव जावचो न्ही, कारण हो शोकोत्सव आसा, कारण हो पुण्यतिथी दिसा जावपी कार्यक्रम आसा. आणि खुद्द ह्या पुरस्कारा बद्दलूय हांवें खूब टिका बरयलेली की जेन्ना आमी थंयच्यान एक फायनान्शियल हें आसा, 1 लाखाचो हो जेन्ना पुरस्कार आसा आनी तांची फॅमिली बसता ताका आमी फक्त एक गुलाब दिता आनी बाकीचे आमी घेवन वयता, हाचें क्रिटिसिजम जालें. आतां अर्थात ताजेर बरीच जाहीर, कारण ते पयल्या फावटी ह्या एकूणच आयोजनाचेर हांवें प्रश्न रेज केले. मागीर नंतर खूब वर्सां येतालें हांवें केन्ना ताका एप्लाय केलें ना, म्हणून थारलें की हांवें एप्लाय करचें ना, पूण सगळ्यां कडेन येवचें येयलें की एक समाजाक तूं जेन्ना तूं ना म्हणटा की त्या पुरस्काराक तूं मानिना काय म्हणून एक्सेप्ट करता. पण तितून हांवें कांय कंडिशन्स आशिल्ले म्हजे कडेन, जेंचे म्हजे कडेन येयल्ले तितून, आनी सांगपा म्हळ्यार सगळीं कंडिशन्स जवळ जवळ आमच्या ट्रायबल मिनिस्टरान जे इनिशिएटीव घेतलेले, एक म्हणल्यार की जे खातीर केले ते मुखार व्हरपाक कितें तरी विजन करचें. तातूंतल्यान आमी जवळ जवळ 1.5 म्हयने काम करून तो विजन डॉक्युमेंटायज जालो, तो तातूंतलो एक भाग आशिल्लो. दुसरें सांगलेलें की ही तुमची जबाबदारी, आमी तुमकां प्रश्न विचारीत रावतले, कोणाक तुमी जेन्ना प्रतिनिधी बी आमी म्हणटा ती तुमची जबाबदारी तुमी एकठांय करी, कारण तुमचे एकट्याक लागून समाज डिवायड जाता. आनी तांणी प्रॉमीस केल्लें की प्रेरणा दीस येवचे उपरांत आमी तें करतलें. लकिली तेंय जालें. आनी जो म्हाजो सदांच आर्ग्युमेंट आशिल्लो की तांकां जें कॉम्पेन्सेशन मेळपा जाय आशिल्लें तो तेन्ना मेळ्ळें ना, कारण जर ते एक्सिडेंटान मेळ्ळें जाल्यार तेन्ना सुद्दां तांकां 15-20 लाख मेळटा आशिल्लें. आनी लकिली अंदूच्यान तांकां फायनान्शियल ऑन द स्पॉट फायनान्शियल दिवपाचें स्टार्ट केलां. ट्रायबल मिनिस्टरान हेंय सांगलां की एक लाँग टर्म तांचे खातीर एक व्हडली FD करून तांचे फुडली जनरेशन सुद्दां म्हणजे ताजेर, कारण कशें जाता प्रत्येक गव्हर्मेंट चेंज जाता, ऑफिशियल चेंज जाता, स्किम्स चेंज जाता, पण एक अशें तरी तो म्हणटा कितें की आपूण फंडरीज थंय करून दवरता की ती FDंतल्यान तांकां कितें तरी मेळोंक शकता. इतलेच खातीर हांवें एक्सेप्ट केल्लो, कारण हो दीस सेलेब्रेट करपाचो न्ही, एक तांचे खातीर आमी पुण्यतिथीचो. सो पण हो जो पुरस्कार आशिल्लो त्या तितूंतल्यान आमच्या गेल्या वर्सा दुसरे कडेन दिले काय पण इवन जे फंड आसा ताचो कसो युटिलायज करपाचो, कारण फाटल्या वर्साक आमी एक इनिशिएटीव घेवन एकट्यान केल्ले, ताका तेंची फॅमिलीक जाय, पण तेंचे स्वाभिमान इतली की तुमकां मेळ्ळो पुरस्कार आमकां कितें मेळटा तें आमकां हक्कान मेळचें. पुणून तसो अरेंजमेंट जाला आनी हांव अशें चालू उरचें, कारण अल्टिमेटली आमी जर कितलें म्हणल्यार ते आमचे मदीं आसात ते मरून ना, पण तेंच्या फॅमिली खातीर ते ना. आनी जो आयज इनिशिएटीव स्टार्ट केला तो ताचे चलचें दोगांकूय खरी श्रद्धांजली, कारण तांकां पयले फावट तुमचे थंय अक्षरशः विज्युअल्स पळोवपी आनी मॉर्चरीक बाकीच्या लोकांनी पळयचे पयलीं हांवें ताका बॉडी पळयलेली. आनी तुमी ऑडियो विज्युअलाक आसा म्हूण सांगता, आमचे संदेश आमचो प्रमोद, आमी अक्षरशः, कारण हांगसर येवप शक्य नाशिल्लें, ही विज्युअल्स घेवन खंयची थंय मेळिल्ले विज्युअल्स, फायर सर्विसाचे विज्युअल हाका घेवन आमी एक रिकन्स्ट्रक्शन तेन्ना तयार केल्लें, हाव इट इज होमिसायड. आनी जवळ जवळ आमकां दिसता 4-5 राती आमी तेंच घेवन बसलेले. इवन आमी हाका नाका केलें, कोणा म्हळ्यार DGPक तेणें म्हणलेलें की सांपया की आपूण ते जाय गोळीबार करता आशिल्लो म्हणून. तोच आमी हें करून तितलोच व्हायरल करून ताका चूक मागपालें. देशपांडेन म्हणलेलें की ते लोक बेबदे आशिल्ले म्हणून. आमी अक्षरशः ताका 12वेक सोरो पिवपाचें इन्विटेशन धाडलें आनी ताका PROन काडून दिलें.
हांव इतलेंच खातीर की त्याच्या नंतर आफ्टरमथ आशिल्लो तेच्या नंतर मिडियासाठी खूप लोकांनी काम केलं तिथं, कारण आम्ही खरें सांगपाक त्या आंदोलनाक पार्टिसिपेट नाशिल्ले. दोतोर तुमी आंदोलनांतल्यान आयल्यात, ह्या आंदोलनांतल्यान ह्या आयल्यात. आंदोलनात आम्ही पयलू आशिल्ले, पयलीं दाखोव आशिल्ले, येता तेच. उठाच्या आनीक, उठान स्थापना करपामध्ये आशिल्लो. तुमी आशिल्ले, ते- exactly. हय, पण त्या आंदोलनात नाशिल्लो. बाडीचे नसत म्हणून पुराय उठाचे जे आंदोलनां चल्ल्यात बाकीचे उठाच्या चल्ल्यात. आंदोलनाक हांव दाखोव येताचें. हय आनीक तुमी एक हें केलें की तुमकां दिसतालें की प्रतिनिधी सगळ्यांक एकठांय येवचो, हो एकवट आसचो म्हणून. आयज खंय तरी तो आमकां एकवट दिश्टी पडलो. आनीक CM जेन्ना हांगा आयिल्ले डॉक्टर प्रमोद सावंत, तांणी कितलींशींच आश्वासनां हांगा दिल्लीं आसात ह्या ट्रायबल कम्युनिटी खातीर. आनीक तातूंत विजन डॉक्युमेंट आसत किंवा FRAचो जो हें आसा ताजें विमोचन हांगा जाल्लें आसा. ट्रायबल जो हें आसा क्युझिनाचो जो बूक आसा तो रिलीज जाल्लो आसा. ह्या फाटभुंयेचेर तुमी फुडलो फुडार कितें पळयतात ह्या हाचो? जे माझं पयलूच्यान स्टेटमेंट आसा की राजकारणी म्हणून ते एकटे येवंकूच जाय अशी गरज ना, आनी गरजूय ते वेगळे आसप खूब गरजेचें राजकारणाचें. कारण जर एकाच हितून जर आसत इट्स बिकम मोनोपोली आनी एक ठरावीक ठरयता तेंच बाकीच्यांक एक्सेप्ट करता. पूण वेगळे वेगळे खंयच्याय सेक्शनाक रावून समाज म्हणून आयच्या दिसाक येवप गरजेचें. जेन्ना पॉलिटिकली जर सगळे एकटे येत न्ही जाल्यार समाजा खातीर एक विजन मेळना केन्ना. आनी हे सगळे कडलें हें आसा, तेणी सात येवचे पूण ते वेगळे वेगळे सातूय एक कडेन येवचे परस सात वेगळे वेगळे येवन समाजा खातीर एकटे येवप तेन्नाच तेचें ऑपोजिशन बी उरना. आमचे कन्सेप्ट असो आसा की एका पक्षान सातूय आसचे, एकटें आसचें. पॉलिटिकली ते वेगळे वेगळे आसूं आनी ते बऱ्या समाजा खातीर वयतले आसता. तितूय प्रतिनिधी म्हणून रावपाक तांकां कॉम्पिटिशन करचें पडटा. नाल्यार 7 जाण करतात तेच उरलेले दिसपाचें आसता आनी तें कॉम्पिटिशन आमच्या समाजा खातीर इम्पॉर्टंट. येस दोतोर, देव बरें करूं तुमचो वेळ दिलो म्हणून आमकां हांगा खातीर. आनी जशें तुमी म्हटलें की तुमचे जे विचार हांगा व्यक्त केले ताच्या खातीर तुमकां देव बरें करूं. आनीक ह्या पुरस्कारा खातीर तुमकां परत एकदा अभिनंदन. पळयत रावा दी वॉयस फॉर गोड. नमस्कार, आमचे बरोबर आसात भोवमानेस्त धाको अर्जून मडकयकार. तांकां आयज आदिवासी प्रज्ञावंत हो पुरस्कार फावो जाल्लो आसा. सर, तुमकां हो पुरस्कार घेता आसतना आयज कशें फिलींग आसा? प्रज्ञावान पुरस्कार घेता आसतना ह्या पुरस्काराचे सगळ्यात इम्पॉर्टंट म्हणजे आमचे विचारवंत आनीक समाजाक फुडें व्हरपी स्वर्गिस्त डॉक्टर काशिनाथ जल्मी ह्यांच्या मार्गदर्शना सकयल आमी 1984 पासून समाज कार्य चालू केल्लें. आनी त्या समाज कार्यांतल्यान आमकां खुबशी शिकवण मेळ्ळी की समाजाचें काम करता आसतनाच पंचायत मेंबर किंवा आनीक वेगवेगळ्या समाजाच्या संस्थांनी आमी काम केलें. आनी काम करता आसतनाच पंच मेंबर जिल्हा पंचायत 15 वर्सां हॅट्रीक उत्तर गोवान. त्याच बरोबर उत्तर गोवा जिल्हा पंचायतीचें अध्यक्षपद आनीक आदिवासी अनुसूचित जमातीचे महामंडळाचें कार्य जे म्हाजे कडच्यान घडलें. 3 वर्सांक हांवें कांयच म्हटल्यार 19 कोटी सुमार टर्नओवर केलो त्या वेळाचेर. ज्यो स्किमी आयज फुडें व्हरता त्यो वाडोवन फुडें व्हेल्ल्यो आसा आयज कॉर्पोरेशनान. हे कॉर्पोरेशनाचें काम करपाची संदी मेळ्ळी. त्याच बरोबर आज हांव जो आसा तो गोवा फुटबॉल डेव्हलपमेंट कावन्सील हे सगळें मेळोवपाक आमचे आदिवासी कल्याण मंत्री रमेश तवडकर आणि माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे मार्गदर्शन जिल्हा पंचायतीच्या 25 वर्साच्या कारकिर्दीन डॉक्टर प्रमोद सावंतान अनुसूचित जमातीचो एक जो हॅट्रीक केल्लो ताका संदी दिली उत्तर गोवा जिल्हा पंचायतीचो अध्यक्ष म्हणून. आनी तेंय काम फुडें व्हरता आसतना खुबशे लोकां भितर एक बरी एक मॅसेज गेली की ST समाजाचो ते विचार जालो आनी हें काम करपाचें म्हाका फुडाकार मेळ्ळो. आनीक हेजे फुडें बी जे ST समाजाक लागून काम करतलो आज एकत्रीकरण करपाक सुद्दां म्हाजो काडीचो तरी एक वांटो आसा. आनी एक इच्छा आसली की समाज बांधव सगळे एकठांय येवचे आनी एक मॅसेज तरूण पिडीक फाटल्यान वचपाक जाय ही दिवपाचे आमचे प्रयत्न आसले. ते आयज आमी सक्सेसफूल जाल्ले आसा. सगळे लिडर जे रमेश तवडकर, गोविंद गावडे, गणेश गांवकर, प्रकाश वेळीप आनी सगळे उठाचे बाकीचे वेगवेगळ्या संस्थाचे लिडर सगळे आज ह्या स्टेजीर माचेर येवन एक समाजा भितर फूल मॅसेज दिल्ली आसा.
आनी हांव ह्या लिडरांक सगळ्यां कडेन मागता, देवा कडेन प्रार्थना करता ह्या लिडरांक बरी बुद्धी दिवन सगळे आज जे सगळे जनसमुदाया समोर एकत्रीकरण केल्लें आसा ते फुडें यशस्वी करचें आनी कसलेच मतभेद करनासतना एकठांय रावन लिडरांनी हें फुडलें काम करचें. सर दोतोर प्रमोद सावंत राज्याचे मुख्यमंत्री ताणें आयज एक घोशणा केली की 2027 हे पयलीं आमी हो जो समाज आसा तांकां इलेक्शनाचे जो रिजर्वेशन आसा ते आमी करपाचो ट्राय करते. तुमी पंचायतीन काम केलां, तुमी राजकारणांतूय काम केल्लें आसा, हाचेर तुमचो कितें विचार आसा? गेल्याच 6 म्हयने पयलीं मुख्यमंत्र्यान फुडाकार घेवन एस टीचे लिडर आसा तांकां दिल्लीक घेवन अमित शहाची भेट घेतली आनी अमित शहा कडच्यान आमकां तेन्ना प्रॉमिसी जाल्ले की 27च्या इलेक्शनाक तुमकां राजकीय आरक्षण मेळटलें, पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळटलें हें आपूण तुमकां उतर दिता आनी आमकां तेजेर विश्वास आसा. आयज जे माननीय मुख्यमंत्र्यान प्रॉमिस केल्लें आसा हेजेर आमकां विश्वास आसा आनी तेंचे प्रयत्न आसा. भारतीय जनता पक्ष एस टी समाजाक लागून जे पयल्यो गोश्टी केल्ल्यो आसा, अनुसूचित जमातीचो दर्जो म्हण आनी बाकीच्यो ज्यो गोश्टी तेंच्यांनी दिला त्या आदाराचेर आमकां दिसता की पॉलिटिकल रिजर्वेशन हें डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या कारकिर्दीनूच जातलें. देव बरें करूं. तुमी तुमचो वेळ दिलो म्हणून आनी तुमकां हो पुरस्कार मेळ्ळा ताच्या खातीर तुमचें अभिनंदन परत एक फावटी. थँक्यू. तुमच्या माध्यमांतल्यान हे एस टी समाजाक न्याय मेळटलो आनी हे युवा पिढीक तुमच्या इलेक्ट्रॉनीक मिडिया मार्फत सगळ्या समाजाक एक भुरग्यांक युथांक ही मेसेज पावतली अशी अपेक्षा धरता. आनी तुमचे आज जे तुमी पत्रकार बंधू हांगा सगळे उपस्थित रावले ताका लागून पत्रकार बंधूचे आनी इलेक्ट्रॉनीक मिडिया यांचे हांव अभिनंदन करता आनी धन्यवाद म्हणटा. देव बरें करूं. पळयत रावा दी वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Coin.